वी डोंट वॉन्ट टू बी द पार्ट ऑफ अ थर्ड डिस्ट्रिक्ट. सरकारान खंयचेय डिसिजन घेवचे पयलीं लोकांक विचाराक घेवपाक तेंच्याच परिस्थितीक आमी नव्या जिल्ल्यांत वचपाक तयार ना. हांव ह्या सरकाराक विचारपाक सोदतां, तुमची तकली जाग्यार आसा? सरकारान घाई गडबडीक जे एक डिसिजन घेतला, तिसरो जिल्लो तयार करपाचो आनी तातूंत भितर धारबांदोडा, केपें, सांगें आनी काणकोण अशा तालुक्याचो मेळून जिल्लो तयार करपाचो सरकारान निर्णय जाहीर केला आनी ताका अटल जिल्ला म्हण कितें तरी नांव दिवपाचें ठरयलां. आमचे कडेन अटल सेतू आसा, अटल आवास म्हण आसा आनी तातूंत भितर आनी एक अटल अशी कित्याक म्हण म्हाका समजना. लीव असायड दॅट. सरकारान जिल्लो करपाची मागणी आशिल्ली रवी नायकाची, फोंडा एज अ सेंटर म्हण, फोंडा, धारबांदोडा आनी मे बी वाळपय अशे तरेचो आसतलो एखादी बिचोली. पण ह्या सरकाराक एक संवय लागला की जे पयलींचे लिडर आशिल्ले तांची सगळी नामोनिशाणी पुसून उडोवपाची. जशें पर्रीकाराच्या बाबतींत जालें, ताजी लिगसी डिस्ट्रॉय करप. आतां रवीच्या बाबतींतय बी तेंच जाता की तांच्या निधना नंतर तांची लिगसी डिस्ट्रॉय करपाचें काम हें सरकार करता. आतां हे 4 तालुक्याचो जिल्लो करता पळय, फर्स्ट ऑफ ऑल एक तांणी करपा जाय की गोंया भितर नव्या जिल्ल्याची गरज आसा काय कितें. आमच्या शेजारचो बेळगांव जिल्लो धर, कारवार जिल्लो धर, सावंतवाडी जिल्लो धर, ह्या जिल्ल्याची सायज आमच्या 4, 5, 6, 7 पटींनी व्हड आसा इन टर्म्स ऑफ एरिया, इन टर्म्स ऑफ पॉप्युलेशन ऑल्सो. ह्या प्रत्येक जिल्ल्याच्या केंद्राक पावपाक, केंद्रस्थानी पावपाक जवळ जवळ 150 किलोमिटर येवचें पडटा लांबसाण येतले मनशाक. आमकां अशें आसा की आमचो खंयचोय जिल्लो, पोळ्या सावन मडगांव 50 किलोमिटर, मोल्या सावन मडगांव 50 किलोमिटर, पेडण्या सावन पणजी 50 किलोमिटराच्या कमी. सो वी आर विदीन द रीच ऑफ 50 किलोमिटराच्या रिचा भितर आमचे जिल्ले आसतना तिसऱ्या जिल्ल्याची कल्पना कित्याक येता आनी हे सरकार कित्याक करपाक सोदता म्हाका समजना. नेवरदलेस हालीं सरकाराच्या मनात तेव्हा कुणाचे काही चालेना अशें म्हणटात. सो तांणी हे डिसिजन घेतला. पण आमी सरकाराक एक सारकें कळीत करपाक सोदतात, कुणाचे काही चालेना न्ही, आमचे काणकोणकाराचे चलतले. वी डोंट वॉन्ट टू बी द पार्ट ऑफ अ थर्ड डिस्ट्रिक्ट. आमी आसा थंय बरे आसात, दक्षिण गोंय जिल्लो आसा थंयच आमी बरे आसात. आमी खंयच्याच परिस्थितीक आमी नव्या जिल्ल्यांत वचपाक तयार ना. एज इट इज आमकां नॅशनल हायवे आसा हो, बसीची सामके मुबलक प्रमाणात बसी उपलब्ध आसात. केप्यां वचपाक सद्या केप्यां कुडचडे वचपाक 1 का 2 बसी दिसांतल्यान काणकोणसान सुट्टात आनी हांगा त्या मानान 40, 50, 60 बसी वता डेली. सो म्हाका दिसता की सरकारान खंयचेय डिसिजन घेवचे पयलीं लोकांक विचाराक घेवपाक, टेक पीपल इन टू कॉन्फिडन्स. हॅव दे कन्सल्टेड आमगेले झेडपीचे मेंबर, आमगेले पंचायत मेंबर, आमगेले सरपंच, ह्या सगळ्या जे तालुक्यात तांच्या आमदारां तांणी कन्सल्ट केलं काय आनी तेजे नंतर हो निर्णय घेतला का सरकाराक लादता आपल्याले हे विचार लोकांचेर लादता. टिळकान एकदां ब्रिटिशां म्हणिल्लें, सरकारचे डोके ठिकाणावर आहे का. हांव ह्या सरकाराक विचारपाक सोदतां, तुमची तकली जाग्यार आसा? लीडर ऑफ ऑपोजिशन युरी आलेमन म्हणटा की याने जे सरकार आसा म्हणजे बीजेपी सरकार ते अटल जिल्हा दवरूं आनी कितें दवरूं आमी हेचे विरोध आसपाना म्हणटा. ताजेर तुमचें कितें म्हणणें? ना ताजें ओपिनियन जर जिल्ल्यात नांव दवरपाची बाबतींत आसत जर जाल्यार इट इज हीज ओपिनियन. आनी म्हाजोय बी जो पॉयंट आहा तो जिल्ल्या खंयचें नांव दवरपाचेर चड ना. म्हाजो आसा की काणकोणकारांक तातूंत भितर घातला ताजेर आमचो अपोज आहा. बाकीच्यांक दिसता की नवो जिल्लो जावचो तेमी खुशाल त्या जिल्ल्या भितर वचचें, आमचें कांयच ना. वी आर टॉकिंग हियर अबाउट काणकोणकार्स एज अ होल. आमकां काणकोणकाराक नवी जिल्ल्यांत वचपाचें ना आनी म्हाजें मत हें सर्वसामान्य काणकोणकाराचें मत. आमी हाजेर लोकां कडेन उलयलात आनी तांकां कळटलें की लोकांची स्ट्रेंथ कितली. रोखडीच जेन्ना आमी सर्वपक्षीय सभा आपयतले, सगळ्या लोकप्रतिनिधीची सभा आपयतले, तेन्ना तांकां कळटलें की लोकांच्यो भावना ह्या विशयाचेर कितें आसात. ताका तुवें एक म्हयनभर रेस्ट दिवपाक पडटलो आनी तेगे टॅबलेट मातशी सारकी दी तेका, ते ब्लड प्रेशर टॅबलेट सकाळची एक, रातची एक. आं आतां दी तेका टॅबलेट पयली. ओके, देव बरें करूं. मोगाना सोन बरें
जिवीत सुखी खरें शीतल कायचें वारें काळजान आसता पुरें Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.